नमस्कार. पळय प्रुडंट खबरो. मायनिंग रिव्ह्यूवाचेर फुडल्या सप्तकांत अटॉर्नी जनरला बरोबर जावंक शकता बसका. खासदार सावयकार म्हणटात गोंयांत सरकार घडोवपाचो काँग्रेसीन विचार सुद्धा करचो न्ही. मगोंद घराणेशाही. दीपक केंद्रीय समितीक विचारिनासतनाच एकलोच चलयता कारभार. पर्रीकार सरकाराक तेक्याचे पत्र दितना समिती बायपास. लवूचो आरोप. दीपक म्हणटा लवू जाला आबूज. काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्षपद आमदाराक सोडून खंयच्याय दुसऱ्या फुडाऱ्याक दियात. दक्षिण गोंया परस उत्तरेंतल्याक दिवचे, तेंय बी मायनॉरिटी वाल्याक. देशप्रभू काडटा नेमणुकेंतलीं कुतां. जीसीएचे 4 कोटीचे स्कॅमात दयानंद नार्वेकार, चेतन देसाय, विनोद फडके, अकबर मुल्लाची 4.5 कोटींची प्रॉपर्टी जप्त. करंजाळे, वास्को, रेश मागुश, शिरोडेच्यो प्रॉपर्टी जप्त. प्रचंड पोलीस फोर्स घालून निमाणे दाबोळे एअरपोर्टार नवो कार रेंटल काउंटर मॅक्सी कॅब सोमारच्यान चालू. टॅक्सीवाल्यांचो विरोध. कोर्टांत वचपाची तयारी. आणि सुपर कपा खातीर एफसी गोवान सुरू केली प्रॅक्टिस. 1 एप्रिलाक टीम चल्ली ओडिशा. फुडल्या सप्तकांत अटॉर्नी जनरला बरोबर मायनिंग निकालाचे रिव्ह्यूवा विशीं बसका जावंक शकता. बीजेपीचे केंद्र आनी गोंयचे सरकार खंय मायनिंग बंदी कडेन गांभीर्यान पळयता म्हूण खासदार नरेंद्र सावयकार मिडिया कडेन उलयला. काँग्रेसीन खंय गोंयांत सरकार करपाचो विचार सुद्धा करचो न्ही. 20 मार्चाक खरें म्हणजे नितीन गडकरी गोंयांत आयिल्ले आनी ताका लागून तेंच्या वांगडा ज्यो मिटिंग्स जाल्यो वेगवेगळ्या स्टेक होल्डर्सांच्यो आनी तातूंत कांय सजेशन्स दिल्लीं. त्या सजेशनाच्या आदाराचेर फॉलोअप जो आसा वो फॉलोअप चालू जाल्लो आसा. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, चड करून मायनिंग अफेक्टेड जे बेल्ट आसा आमचो थंय सांगपाक सोदतां की भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो गव्हर्मेंट आसत, सेंट्रलाचो गव्हर्मेंट आसत, हो गव्हर्मेंट ह्या विशया कडेन अत्यंत गांभीर्यान अत्यंत सिरियसली पळयता. आनी तातूंतले जे सजेशन्स आसात की तातूंत तेंची कांय रिप्रेझेंटेशन्स येवपाचे आसत, त्यांनी वेगवेगळे ओपिनियन्स तांणी दिवपाचे आसात. हे सगळे कंपायल जाल्या उपरांत इट अपियर्स की फुडल्या विकान अटॉर्नी जनरल आनी कांय थंयचे जे ऑफिसर्स जे आसात त्या ऑफिसरां वांगडा इंटरेक्शन आनी तेंच्या वांगडा मिटींग मुखावेली सगळी एकूण पॉलिसी फायनलायज करपा खातीर म्हणून जावपाक शकता. आनी तशा तरेचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा. गडकरीन सांगलें की अटॉर्नी जनरलाचो ओपिनियन वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बायंडींग आसा आनी ते करता आसतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रोल ह्या सगळ्या इश्यू भितर तितलोच म्हत्वाचो आसा. आनी म्हणून स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान प्रपोजल वचप, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान ताका हें मेळप, पाठिंबो मेळप आनी तेचे खातीर अटॉर्नी जनरलाचो एक ओपिनियन घेवन मुखावेली आमची स्ट्रॅटेजी कशी आसपाक शकता, कशें आमी एप्रोच जावपाक शकता आनी कितें वाट काडपाक शकता हेच्या संबंदांतली लायन ऑफ एक्शन जी आसा ती म्हाका अशें ती विश्वास आसा की फुडल्या विकाच्यान सुरू जातली. स्टार्ट जातली म्हणटा आसतना कारण आमी जेन्ना अटॉर्नी जनरलाक मेळटले तेजे उपरांत ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो सुरू जातल्यो. कारण आतां पर्यंतचो जो प्रोसिजर जो आसा तो प्रोसिजर हांगा स्टेटींतल्यान तांचो प्रपोजल वचचो, थंय येवचो आनी तेजे उपरांत मागीर सगळी आमची जी प्रोसिजर आसा चालू जातली. मुख्यमंत्री पर्रीकार खंय ट्रिटमेंटाक बरो रिस्पॉन्स दिता. तेंचे कंडिशन इनफॅक्ट ते जे आसा ते सुदारता, ताका एक बरो रिस्पॉन्स खरें म्हणजे तेंचो सगळी ट्रिटमेंट तांकां दिली वता तेच्या संबंदांतलो रिस्पॉन्स तांकां बरो आसा. फ्रायडे सादारणपणान म्हजें उलोवणें जाल्लें आनीक एकूण ज्या पद्दतीचो तेंचो जो हें आसा तो जर पळयत जाल्यार डेफिनेटली बेगिनात बेगीन ते गोंया भितर येतले आनी आमचे एकूण जे सरकाराच्या संबंदांतली मुखावेली कामां जी आसा ती मुखार व्हरतले. राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शान गोयच्या बीजेपीक कामाक लायल्या. 14 एप्रिल ते 5 मे मेरेन पक्षाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो. 14 एप्रिल जो आसा तो सोशल जस्टीस डे म्हणून देशभर मनयतले. 18 एप्रिल विल बी ऑब्झर्वड एज स्वच्छ भारत डे. 20 एप्रिल उज्ज्वला डे. 24 एप्रिल पंचायत राज डे. 30 एप्रिल
स्वस्थ भारत डे, स्वस्थ भारत डे, 2nd May किसान कल्याण डे, and 5th May is skill day, skill India day. स्वस्थ, स्वच्छ, I have said already स्वच्छ. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. मगोंत घराणेशाही चल्ल्या. अध्यक्ष दीपक ढवळीकर केंद्रीय समितीक विचारिनासतना सगळें आपुणूच थारायता म्हूण मगोचो सरचिटणीस फोंडेचो आदलो आमदार लोवून आरोप केल्यात. मगोन पर्रीकार सरकाराक खंय तेक्याचें पत्र भायल्या भायर दिलां, कोणाकच विचारूंक ना. दीपक म्हणटा लोवूक विरोधक पिशे करतात. तो आबूज जाला. पर्रीकार सरकाराक तेको केंद्रीय समितीन थाराव घेवनच दिला. मगोत खंय घराणीशाही चल्ल्या. अध्यक्ष दीपक खंय समितीक सांगिनासतना आपुणूच सगळें करता. पर्रीकार सरकाराक दिला तर तेक्याचें तेंच. एमजी पार्टी भितर अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हे एकाधिकारीशाहीन वागता अशें आमी गेल्ले 1 वर्स पळयता. खंयच ताका आमी कंट्रोल करपाक ट्राय केलो जाल्यार कंट्रोलान येवपाची चिन्ह दिसना. सांगून पळयलें. 12 मार्च 2017 ह्या दिसा जेन्ना सरकार घडोवपाचे विशय जालो तेन्ना 12 मार्चाक अध्यक्षान एक लेटर दिलें. स्पिकराक, गव्हर्नराक लेटर दिलें की वी आर सपोर्टिंग मनोहर पर्रीकर लेड BJP गव्हर्मेंट. एमजी पार्टी हॅज रिझॉल्व दीस अशें म्हणून जें पळय लेटर दिलां. हांव सांगपाक सोदतां की हांव जनरल सेक्रेटरी ह्या नात्यान बुक्स आनी रिकॉर्ड सगळे म्हाजे कडेन आसा. नो सच रेजोल्युशन वॉज टेकन. हें रेजोल्युशन घेवना आनी अशें करून दीपक ढवळीकरान स्पिकराक, गव्हर्नराक आनी तीनूय आमदारांक अंधारान दवरल्या. प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी हॅज प्लेड ए मिसचिफ. No, but it's a fraud. No. Yes, of course. If it's a fraud, It then is a fraud on part of the president. It is fraud on part of the So this president. government is basically existing on the basis of a fraud letter. Fraud letter, exactly. Yes. And in this situation, MLAs might not know whether resolution was taken or not. आता दिसपाक लागला फॅमिली राज चलता तशें. कारण भायल्यान पळय रुमर्स येता तें पळयत जाल्यार फॅमिली राज जावपाची खूप शक्यता आसा. लवूच्या आरोपांचेर प्रुडंटान दीपकाक गाठलो. दीपक म्हणटा लवू खंय विरोधक पिशे करतात. कार्यकारी अध्यक्ष आणि उपाध्यक्ष म्हणटा BJPक तेक्याचें पत्र दिलां तें फ्रॉड न्ही. विरोधी पार्टीचे षडयंत्र आसतले. खूब जाणां ही पार्टी नेस्तभूत जाल्ली जाय आनी त्या खातीर हर एका प्रयत्नात विरोधक प्रयत्न करीत आसा. त्यातूंत हो मातसो खंय सापडला आसत पूण आमी ताका वचूं दिवचे ना. आमी ताका बसून त्याचे एक पॉयंट्स आहा त्याचे डिस्कस करून ताका परत एकदां ह्या पार्टीचें काम करपाक आमी लायतले अशी आमची इच्छा आहा. काजेशाही म्हणची जाल्यार एज फार एज सेंट्रल कमिटी इज कन्सर्न आमकां दिसना. कित्याक मिटिंगेन सगळे ठराव आमकां जाय तशेंच आमी घेतल्या आनी विचार करून घेतल्या. त्या मेंबरशीप ड्रायवा बद्दल सुद्दां एक अशें आसा की आमी केन्ना तरी एक रेजोल्युशन घेतलेलें ज्या लोकांनी हे पार्टी डिश करून जे गेल्या लिडर लोक म्हणटा हांव डिश करून पार्टीक त्रास करून त्यांच्या बद्दलच आमचे कडेन रेजोल्युशन आहा की तांकां जर घेतले परत जाल्यार सगळ्या मेंबरांनी ताका कन्सेंट दिवपाक जाय. पण बाकीचे जनरल बॉडीन त्या शिवाय बाकीचे जे कोण येता ते मागीर कोणी आसो जेंच्या पार्टी बद्दल व्हडलेशें कांय नासलें तांकां आमी घेवं शकता. आतां हांव स्वता सैन मारल्यार न्ही एका पत्राचेर आनी म्हाका दिसता ऑन दॅट डे सो मेनी मेंबर्स वेर देर हू नोज द लेटर, वी हॅव सीन द लेटर, रेड द लेटर. Yes, it is there. Yes, it is there. Yeah, it is there. The letter which is given to the authorities cannot be termed as fraud or bogus. It is as per the decisions taken. If there are any irregularities which might have been committed, they are subject to rectification. General Secretary himself, being the in charge of all the documents, we are requesting him to verify. And he may make a restatement again. सरकाराच्या तेक्याचे खरें खोटें लवू आनी दीपकाक खबर. फोंड्या केतन भाटीकार आनी पेडणेच्या शिवप्रसाद जोशीक मोगोत घेतना खंय थंयच्या थळाव्यांक विचारलें ना. फोंड्या मोगोचे बदलत्या राजकीय समीकरणात लवूचे शेपडेर पाय पडला इतलें खरें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
प्रफुल्ल हेदे मायनिंग केशींत मडगांवचो आमदार आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन मडगांवचे डिस्ट्रिक्ट सेशन्स कोर्टांत हजेरी लायली. कोर्टान ताका 20,000 रुपयांचो पर्सनल बॉन्ड दिवंक सांगला. कोर्टान केस 27 एप्रिलाक दवरल्या. I was served a summons last week. Okay, no. For which I was supposed to appear today. So I have appeared. So which case is this? Huh? कसली केस आहे ती? Yes, this is Dr. Hede. They had filed some charge sheet against Dr. Hede. No? So in that connection, they had asked me to appear today. Summons. सर आज किती झाली केस? Kind of. They have, I was first appearance. It's go on afterwards. So bond we will do. Personal bond is over. That I will appear in the matter. जीसीए स्कॅमात आरोपी आणि आदलो आमदार मंत्री दयानंद नार्वेकार, चेतन देसाय, विनोद फडके आणि अकबर मुल्लाची धरून सुमार 4.5 कोटींची प्रॉपर्टी जप्त केल्या. मनी लॉन्ड्रिंग कायद्याखाला सक्त वसुली खात्यान ही कारवाई केली. ईडीन नार्वेकाराचे करंजाळ्याचे अपार्टमेंट, चेतन देसायाची वास्कोची 3 शॉपां, विनोद फडकेचो रेश मागोसचो प्लॉट आणि अकबर मुल्लाचे शिरोडेचे 2 प्लॉट आणि 67,000ची एफडी जप्त केल्या. बीसीसीआय कडच्यान जीसीएक आयिल्लो 3.87 कोटीचो फंड 2 बँकांतल्यान भायल्या भायर उखल्लो म्हूण तांचेर आरोप. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक.